एक सिंपल गजाल सांगता, जितले इश्यूज जाला पळय तितल्या इश्यूचेर तो डिव्हिजन घालपाक लागून नंबर 1 आसलो. आतां पळय सीए सगळे गोंयान सीए मुवमेंट चालू आसलो बरोबर. सीए ताणें एक तरी सीएचे अगेन्स्ट उलयलें ना, नॅशनल इश्यू म्हणपाक लागलो नंबर 1. त्याच्या सायटीच्यान जे पोगो रॅली जाता पळय तेन्ना एंटी बॉम्ब स्क्वॉड सेक्युरिटी कोणाक दिता? VVIP दिता बरोबर. वो पंच मेंबर सुद्दां ना, पॉलिटिकल पार्टी सुद्दां लॉन्च जावंक नाशिल्ली तेन्ना. पूण त्या टायमाचेर ताका सांकवाल गांवान एंटी बॉम्ब स्क्वॉड सेक्युरिटी दिलेली आनी तेन्ना तांणी थँक्यू म्हणलेलें. 100 ऑफ डॉग्स, 100 ऑफ पुलीस ऑफिसर्स हें हाडला म्हणून सांगलें. त्यांनी थँक्यू दिले. त्याचे पोस्ट आहे अजूनपर्यंत. I give my opinion very clear and cut. It's not about the balancing. I do not have to balance for the vote bank, so I don't have to balance for the political काही political party damage जाता हेज्या वाटेन रावला ताज्या वाटेन. So I give a very clear picture to everyone. So similarly slowly then started like understanding all the picture around and the picture असो येवपाक लागलो की घाटिया अगेन्स्ट कॅम्पेन जाता clear cut which is 30% of the migrants. आणि मागीर slowly येवपाक लागले तेन्ना 2022चे इलेक्शन्स आयले. 6 महिने पयलीं भूमिपुत्र बिल हाडलें. आणि बीजेपी हा पळय ते मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट उलयना. बीजेपी म्हणटा हिंदुत्वाच्या बद्दल उलयता. आणि हांगासर जे हा पळय मॅक्झिमम हिंदू जे हा पळय मायग्रंट जे हा पळय मॅक्झिमम हिंदू हा क्रिश्चन ना मुद्दम पळोवपाक गेल्यार तूं. आणि त्या सायटीच्यान दुसऱ्या सायडीन पोगो म्हणून हाडले आणि पोगो लॉलीपॉप हाडून क्रिस्तांव डिवायड जाले. क्रिस्तांव युनायट जायना. हांगासर मायग्रंटांक युनायट केले. आणि त्या टायमाचेर भूमिपुत्र बील हाडले पळय तेन्ना बीजेपी म्हणपाक लागले आरजी तो डॅमेज करता तुमकां तेन्ना आमी तुमकां प्रोटेक्ट करता. सो भूमिपुत्र बील वॉज प्रोटेक्टिंग मायग्रंट्स ओन्ली, मॅक्झिमम ऑफ द मायग्रंट्स. ही गजाल म्हणटा ते विदेश इज अ व्हेरी डिसंट गाय. आय वूड लायक टू टेल हिम जे एलिगेशन घातला तो भायर कित्याक सरना. लेट हिम स्पीक. If you want to come up for a debate, I will organize a debate right in front of the Azad Maidan and let all the media come together and then let have a debate over there. अजून क्लियर सांगता, जेन्ना PDA मुवमेंट चालू आशिल्लो तेन्ना म्हाका सतीश दोणान हाणें म्हाका आपूण मॅरियट हॉटेलान व्हेल्लो. क्लियर कट हांव मेसेज दिवंक सोदता. आनी ताणें म्हाका फक्त मेसेज दिली. हें बसले आमी थंयसर. ताणें सांगलें म्हाका कितें येवकार तुमकां आमच्या आनीक एक प्रोग्रामान वॉक द टॉक शोवान. आनी तुमी आमच्या शोवाचो खूब अभिमान आमकां मेवता कित्याक ह्या शोवाक तुमी जे तुमी शेअर केल्या विडियोज, जे लोकांचो कमेंट येयल्या, त्या लोकांक आमचो शो लायक जालो कित्याक इट इज थ्रू द हार्ट. म्हणून आमी आयज तुमकां आनीक एक एक्टिविस्टाक मेळोवंक हाडला. तुमी सोशल एक्टिविस्ट आयकले आसतले तुमी आनी आमचे एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट आयकले आसतले. पूण आयज तुमकां आमी इंट्रोड्यूस करता जे तुमी फामाद तो गोंयान एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट मिस्टर रामा काणकोणकर. रामा, थँक्यू सो मच. आयज तुमी वॉक द टॉक शोवान आयले आनी आमकां दिसता आमी तुका एक असले क्वेश्चन्स विचारतले जे तुमी अनकम्फर्टेबल आसतले. पूण तुम्ही you are famous for giving uncomfortable questions comfortably. No problem at all. Thank you so much, Naresh. I've seen your program for a lot of time. I will congratulate Alert Goan for crossing 5,000 subscribers also. Thank you. And giving the platform for the activist, more activists than the politician. Thank you so much. And that is the intention, because we want to get voices of dissent and voices that will be voice of the people like you yourself. From tumche you are very famous during the COVID time, not just because of how many people you saved, but because of your presence out there. आणि जे प्रेझन्स आसतना तुमी जे कामां केले लोकांक एप्रिशिएट केले आनी आमी खूब एप्रिशिएट करता. पूण पॉलिटिकल एक्टिविजम is way away from the social activism. What is political activism? As per you, you are called a political activist, but what is political activism? See, basically, social work and the political work. Political activism means whatever political issues are there. Now, आमी कितें म्हणटा सद्या एट प्रेजेंट आमी म्हणटा की खंयचो इशू येयलो जाल्यार आमी कितें म्हणटा क्वेश्चन करता आनी इश्यूज फायट आउट करता. आता पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जे आसा पळय ते दे एनालायज हाव द पॉलिटिकल गेम्स हॅज बीन प्लेड by the politicians, by the political parties to divide the votes, to win the elections, to divide the community, to polarize the community. And I have spoken maximum time on the division, on the polarization of the voters for the beneficial of certain parties. Correct. So that is one of the main objective, I think. So many of the people are calling me political activist. And second thing, I give my opinion very clear and cut.
it's not about the balancing. I do not have to balance for the vote bank, so I don't have to balance for the political काही political party damage जाता ह्याच्या वाटेन रावला ताज्या वाटेन. So I give a very clear picture to everyone that if no matter whether it is majority, I'm speaking for majority, I'm speaking for minority, that doesn't mean for me. For what me means is the humanity. What means for me is the constitution, right? Constitutional rights. These are the things which I consider prior to anything else. So, political activism करता you are right now few आता काल परवा झाले तुझे statements is कितें animated म्हणटा against one political party, his revolutionary goings, and especially to the head of the party, Manoj Parab. There are some controversial statements that you have made, which is quite controversial because the whole purpose of the party was to stand against the ruling BJP. But your allegations are directly that the party's core people are involved in getting the BJP into power. How much of that statement is true as per you? कितें म्हणून तुका दिसले हे स्टेटमेंट करपाक? अजून हांव व्हेरी क्लियर सांगता जेन्ना PDA मुवमेंट चालू आशिल्लो तेन्ना म्हाका सतीश दोणान हाणें म्हाका आपूण मेरियट हॉटेलान व्हेल्लो. क्लियर कट हांव मेसेज दिवंक सोदता आनी ताणें म्हाका फक्त मेसेज दिली. हे बसले आमी थंयसर, ताणें सांगलें म्हाका कितें, रामा तुजें काम बरें आसा, तूं खूब बरें काम करता, एक्टिविस्ट आनी हें बरें काम करता, हांव पार्टीचे सायडीक दवरया म्हणपालो. पूण एक गजाल आसा, वी आर लुकींग पर्सन्स लायक यू फॉर गोवा म्हणपालो. आनी मागीर म्हणपालो की मायग्रंट जे आसा पळय ताजेर तुवें भरपूर उलोवपाक जाय. मायग्रंट हॅव रियली इज अ डेंजरस फॉर गोवा म्हणपालो. ओके, सो हें जेन्ना डिस्कशन जाता तेन्ना उलयता तेन्ना म्हणपालो मागीर म्हाका ही हॅव गिवन मी ऑफर्स ऑल्सो, लायक तुका पॉलिटिकल पार्टी लॉन्च करपाक जें कितें तुका लागतलें तें सुद्दां करुया म्हणपालो. पूण वी हॅव टू कंट्रोल दीस, कीप असायड आवर पार्टीज पॉलिटिक्स म्हणपालो. ओके, एंड देन आफ्टर दॅट लायक आय वॉज व्हेरी न्यू टू पॉलिटिक्स, जरी सुद्दां इलेक्शन बसलो सुद्दां जाल्यार न्यू आशिल्लो. एंड देन when I came out, I came out and this Tukaram Parab, who was also there with me for the protest at Azad Maidan, he was also seen right in front of Tukaram Parab is Manoj Parab. He was seen in front of the Marriott Hotel with his white Alto. So when I was coming out, he was going inside. Okay, so that's your inference that he might have met him, but also the inference that he ended up doing the same party, which is against, he's saying for Goa, but after 6 months, if you go to see, very clear cut, why I put up allegations very clearly on Satish Dhon is because he have given the offer to me, and that offer was rejected by me. After that हांवें तांकां फोन एकदां कोणी फोन केल्लो, ताच्या नंतर हांव वचूंक ना, कित्याक आय वॉज व्हेरी प्रिकॉशन विथ बीजेपी मनशांक लागून हांव प्रिकॉशन घेतालो थंयसर. सो बेजिकली ताच्या नंतर जेन्ना 6 म्हयन्या नंतर मागीर अशें स्लोली मायग्रंटाची हेट चड वाडपाक लागली पळय, तेन्ना मागीर स्लोली जें म्हाका याद येवपाक लागली की बाबा हो जें कितें करतालो पळय, म्हाका सांगतालो पळय, तोच हो करपाक लागलो. So similarly, slowly, then started like understanding all the picture around, and the picture also येवपाक लागलो की घाटिया against campaign जाता clear cut, which is 30% of the migrants. आणि मागीर slowly येवपाक लागले जेन्ना 2022 इलेक्शन्स आयले, 6 म्हयने पयलीं भूमिपुत्र बिल हाडलें. आणि बीजेपी हा पळय ते मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट उलयना, बीजेपी म्हणटा हिंदुत्वाच्या बद्दल उलयता. आणि हांगासर जे आहा पळय मॅक्झिमम हिंदू जे आहा पळय, मायग्रंट जे आहा पळय मॅक्झिमम हिंदू हा, क्रिश्चन ना मुद्दम पळोवपाक गेल्यार तूं. आणि त्या सायडीच्यान दुसऱ्या सायडीन पोगो म्हणून हाडले, आणि पोगो लॉलिपॉप हाडून क्रिस्तांव डिवायड जाले, क्रिस्तांव युनायट जायना. हांगासर मायग्रंटांक युनायट केले, आणि त्या टायमाचेर भूमिपुत्र बील हाडले पळय तेन्ना बीजेपी म्हणपाक लागले आरजी तो डॅमेज करता तुमकां, तेन्ना आमी तुमकां प्रोटेक्ट करता. सो भूमिपुत्र बील वॉज प्रोटेक्टिंग मायग्रंट्स ओन्ली, मॅक्झिमम ऑफ द मायग्रंट्स. So you see the chain, and not because of only particular thing I'm saying it. We have various examples, but I think so एक स्पेशल इंटरव्यू घेवची पडटली विथ डॉट एंड प्रूफ तुका सांगपाक. ते करूया, आतांच करूया. पूण आतां आमी वॉक द टॉक शो करपाक आमी वॉक करूंकूच ना, सो लेट्स डू लिटल बिट ऑफ वॉक. रामा, आतां रिसेंटली आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या विरेश बोरकारान क्लियरली म्हणलें तुका प्रूफ आसा जाल्यार तुमी दाखोवचे. हे जे एलिगेशन्स आसा इट इज क्वायट एक्झॅज्युरेटेड म्हणटा, आनी प्रूफ आहा जाल्यार दाखोवपाचें. तुमी कितें प्रूफ आहा तेचेर? सी पहिली गोष्ट म्हणटा ती कॅमेरा घेवन कोण भोंवना, आनी दुसरी गजाल म्हणटा ती विरेश इज अ व्हेरी डिसंट गाय. आय वूड लायक टू टेल हिम जेजेर एलिगेशन घातला तो भायर कित्याक सरना, लेट हिम स्पीक.
If you want to come up for a debate, I will organize a debate right in front of the Azad Maidan and let all the media come together and then let have a debate over there. The debate is one thing, but showing proof. Tell him to say it. सतीश दोनान म्हणचें की म्हाका हांगासर आपोवंक ना आसलो आझाद मॅरियट हॉटेलान आनी तो तेणी म्हाका ह्यो ऑफर दिवंक ना म्हणून सांग. पयलो गोश्ट हांव सतीश दोना कडेन डायरेक्ट एलिगेशन्स घालता न्हू. एलिगेशन्स म्हणल्यार डायरेक्ट सांगता न्हू हें केलां म्हणून. आयज पर्यंत BJP कित्याक ओगी आहा? आयज परत सतीश दोन कित्याक ओगी आसा? पयलो नंबर 1. नंबर 2 हांवें व्हेरी क्लियर सांगलां तो हांव भायर सरता आसतना तो आशिल्लो थंयसर बरोबर. आतां ताणें सांगचें आपूण वचूंक नासलो म्हणून आनी ताणें वचूंक नासलो जाल्यार सांगचें जाल्यार आनी हे सगळे चार्ट जे आहा पळय तेज्या मनान आशिल्ले ते तूं कसो करता तेंय सांगचें लोकांक न्ही रे. हय मायग्रंटांक डिवायड करप हें ताजेंच म्हणणें आशिल्लें न्ही रे सतीश धोणाचें. म्हाका सांगलेलो तो. सो हांवें काय ताका सांगूंक ना. ताका हांवें सांगलें जाल्यार विचार ताका सांगलां हांवें सांगलां जाल्यार ताका. आता रामा एलिगेशन्स इज वन पार्ट. यू सेड देर आर लॉट ऑफ अदर एक्झाम्पल्स म्हणटा तुमी. एक्झॅक्टली खुबशे एक्झाम्पल्स आसा म्हणटा तुमी दॅट यू कॅन से दॅट दीस इज द प्रूफ. वॉट आर दीज एक्झाम्पल्स यू टॉकिंग अबाउट? पळय एक सिंपल गजाल सांगता. जितले इश्यूज जाला पळय तितल्या इश्यूचेर तो डिव्हिजन घालपाक लागून नंबर 1 आसलो. आतां पळय CA सगळे गोंयान CA मुवमेंट चालू आसलो बरोबर. CA ताणें एक तरी CAचे अगेन्स्ट उलयलें ना नॅशनल इश्यू म्हणपाक लागलो नंबर 1. त्याच्या सायटीच्यान जे पोगो रॅली जाता पळय तेन्ना एंटी बॉम्ब स्क्वॉड सेक्युरिटी कोणाक दिता? VIP दिता बरोबर. वो पंच मेंबर सुद्दां ना. पॉलिटिकल पार्टी सुद्दां लॉन्च जावंक नाशिल्ली तेन्ना. पूण त्या टायमाचेर ताका सांकवाल गांवान एंटी बॉम्ब स्क्वॉड सेक्युरिटी दिलेली आनी तेन्ना तांणी थँक्यू म्हणलेलें 100 ऑफ डॉग्स 100 ऑफ पुलीस ऑफिसर्स हें हाडला म्हणून सांगलें तेणी थँक्यू दिलें. तेजे पोस्ट आहा अजून पर्यंत थंयसर. नाव इट इज व्हेरी क्लियर की एका सायटीन जेन्ना रॅली जाता CAची तो ताका सपोर्ट करना. इट इज बेजिकली अबाउट सिटिजनशीप प्रूव करपाक लायलें. सिटिजनशिपूच तर ना जाल्यार तुका रिजर्वेशन कशें? पोगोयचं रिजर्वेशन ना तर रिजर्वेशन रायट 100% रिजर्वेशन टू गो ऑन. हें सिटिजनशिपूच मेळना जाल्यार हें आनी इश्यू कितें ताका रिजॉल्व करपाक? यू हॅव टू बी फर्स्ट सिटिजन टू टेक द रिजर्वेशन नंबर 1. पूण ह्या जेन्ना सायटीच्यान जेन्ना मुवमेंट जातालें पळय तेन्ना सायटीच्यान त्याचो मुवमेंट जातालो नंबर 1. आवडे मिटींग जाली. आतां आवडे मिटींग खंय जाली? हांगासर खंय म्हणटा तें हे पोगो रॅली जाली आवडे गांवान. तेन्ना त्या टायमाचेर जेन्ना तेज्या पयलीं अनावन्समेंट कोणी केल्लें? अभिजीत प्रभुदेसाय कॅप्टन विरियाटो यांच्यांनी सगळ्यांनी कोलाक लागून डबल ट्रॅकिंगाक लागून बंद म्हणून करपाक लागून थंयसर अनावन्समेंट केलं. त्याच दिसा तेणी 3 किलोमिटराच्या डिफरन्साचेर तेणी पोगो रॅली दवरली सांजची. यू मीन टू से टू डायवर्ट दॅट? एक्झॅक्टली. नॉट ओन्ली दीस GMCन पाव तूं. GMCन 26 लोक मरताले. 26 लोक जेन्ना मरताले पळय 3 दीस याद कर हांव आसप 5 एम्बुलन्स घेवन थंयसर रावतालो थंयसर लोकांचो जीव वाटोवपाक लागून. त्या टायमाचेर हो GMCन एकदां येना. पूण GMCंतल्यान 4 किलोमिटर 2 ते 3 किलोमिटर जे आसा पळय हल्दिदी गोवा थंयसर रिटेनिंग वॉल इलिगल बांदतालो थंय वचून तो व्हिडिओ दिता. पूण हांगासर करना. अगेन द डिव्हिजन आमी कितें म्हणटाले इन्फ्रास्ट्रक्चर लॅक आसा म्हणून सांगताले. डिमांड करताले ऑक्सिजन ना म्हणून सांगताले. हो तेज्या बद्दल कांय उलयनाशिल्लो. म्हणल्यार सरकाराक जंय डॅमेज जातालो पळय थंय तो सारको सिस्टमॅटीक हाडून दुसरो इश्यू तुमचे कडेन दवरतालो. कळ्ळें तुका? सो वॉट यू आर ट्रायंग टू से दॅट दीस वॉज pre-planned actions by the party, but in 144 सेक्शन लागलेलो आसतना एक विचारता तुका 144 सेक्शन लागलो आसतना कोल्ड रिवोल्ट करपाक खंयचे पॉलिटिकल पार्टीक कोविड आसतना ताका रिवोल्ट करपाक दिलो आनी तो विजय सरदेसाई कडेन फुडें वचून फोग मारलो. कोल आशिल्लो वास्को पूण तरी सुद्दां ताका हांगासर अलाव करता. हाव दी पीपल आर. I didn't understand that part. You said that cold revolt is going on. कोल्ड रिवोल्ट जेन्ना डबल ट्रॅकिंग आशिल्लें जेन्ना कोल्ड ऑब्जेक्शन आसलें तेन्ना तो दिश्टी पडनासलो लोकांच्या वांगडा सगळे मुवमेंट यात्रा आसली ती. आनी पदयात्रा जी काडली पळय तांणी कोविडा टायमार 144 सेक्शन लागलेलो आसतना एडमिनिस्ट्रेशन कोण चलयता? सरकार. सो सरकार ताका सगळें अप्रुवल दिता मरे. करेक्ट. अप्रुवल दिला काय ना आनी विदावट अप्रुवल करता हें क्लियर जावपाक जाय न्ही रे. सो गव्हर्मेंट इज इन कंप्लीट हँड इन ग्लोव्स विथ हिम. कंप्लीट हँड इन ग्लोव्स विथ हिम. आता तुम्ही सिंपल गजाल म्हाका विचारतले त्याने आता मायकल लोबोच्या दारान वता म्हणून 4 फावटी सांगलें पावना तो अजून पर्यंत. Now that is one part where all the activists are claiming to have attacked him. But he recently said that he'll be going to as a Michael. मूर्त मेळना. मूर्त घेवपाक जाय 1.5 वर्स जालें. आनी कितलो मूर्त जाय? आतां काल जेन्ना आमी एक्सपोज केला तेच्या नंतर वचपाचो आसलो अनएवॉर्डेबल हें एमर्जन्सी कितें तरी डिक्लेअर केलें तेणी थंयसर वचपाक शकना म्हणून. सो वॉट आर whom you are trying to fool around or you are waiting for someone to offer you something and then back and go?
रामा पॉलिटिकल एक्टिविजमान एक म्हाका व्हडली गोश्ट खंय दिसता दॅट यू आर एबल टू डिकोड द पॉलिटिकल मूव्स ऑफ डिफरंट पॉलिटिकल पार्टी. What do you think is lacking with Congress now, which is part of India, that they are not able to understand all these games which is going on? If Congress has never come up with a stand against RG. See, are they not understanding or are they pretending that they are not understanding? There are two things. जो प्रिटेंड करता ताका आमी काय हेल्प करपाक शकना. जो अंडरस्टँड करूंक शकना तेंच्यांनी आमच्या असल्या मनशां कडल्यान एडवायस घेवपाचे. वी आर सिटींग डावन, वी आर डिस्कसींग, एनालायझींग आनी कशे भशेन 2022 इलेक्शन जिखलें तें म्हाजें क्लियर तुमकांच डिबेट दिल्ली हांवें मायग्रंट वील प्ले अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इन 2022 इलेक्शन म्हणलें आनी 20 ते 25 सीट येतले म्हणून हांवें म्हाजे डिबेटाचेर सांगलेलें. आयलें काय ना. सो सिमिलरली BJP plans well in advance what they need to do, what are their objectives, how they will divide, how they will polarize. And today also right now if you go to see South Goa Christian ST is been planted by revolutionary Goans. It is not that they are going to make a margin of from 40,000 to 2.5 lakh voters, but 10,000 to 20,000 वोट बँक तर क्रिस्तांव एसटी डिवायड झाली ओके क्रिस्तांव लोकांची जाले क्लियर विक्ट्री फॉर दी. तुम्ही एवरी टाइम तांकां तुम्ही एलिगेशन घालता दॅट दे आर अगेन्स्ट द पार्टी बट नाव दे हॅव गिवन युअर ST कॅन्डिडेट ओनली. तूं म्हणटा तेय डिवायड जातले. एक्झॅक्टली हांव सगळे ST शूड वोट फॉर देम नो इन दॅट केस. सो बेसिकली म्हजें म्हणणें कितें आसा सिंपल गजाल आसा. वेन पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो जो मुद्दो आशिल्लो कितें बॉयकॉट डिसिजन आशिल्लें 2000 केन्ना सांगलें सांगपा 2022 रायट वेन द मिशन वॉज हितून आयिल्लें 16 संघटना आयली 24 पयलीं नोटिफिकेशन तर दिना जाल्यार आमी बहिष्कार घालतले म्हणून सांगलें बरोबर. आतां बहिष्कार घालतले म्हणून सांगलेलें कांय मिडियान तांकां विचारलें की बाबा तुमचो सपोर्ट आहा ST लोकां खातीर. ते म्हणपाले आसा म्हणपाले आसा जाल्यार तेंचो स्टँड बॉयकॉट आसा म्हणपाले. सो तुमी बॉयकॉट करतले तेंच्या वांगडा ते म्हणपाले ना ते बॉयकॉट करप ना. सो हाव आर यू सपोर्टींग ST कम्युनिटी नंबर 1. नंबर 2 यू हॅव जम्प्ड एज ST आफ्टर 2 years फॉर दॅट 5th प्रोटेस्ट. तेज्या पयलीं तुमी केन्ना पळयला तेज्या पयलीं केन्ना पळोवंक ना तांकां कळ्ळें तुका. तेज्या पयलीं RGचो स्टेटमेंट केन्ना आयला केन्ना दिवंक ना. आपाचो आयला वेन्झीन प्रश्न मांडलेलो आसा ते मागीर विजयान प्रश्न मांडलेलो आसा. लेट अस एप्रिशिएट देम हुएवर हॅव रेज द इश्यूज ओवर दे युरीन हें केल्लो आसा. पूण हे आतां भायर सरलेले आसा आनी ह्या हितून प्रोजेक्शनान मुद्दम बारीक तर पळोवपाक गेल्यार तुमकां तर गोंय वांटोवपाचें आहा न्हू. आतां BJP हारोवपाचें आहा बरोबर. यू सी सिंपल क्वेश्चन आसा की एक आमदार जो आसा पळय यू सी वॉट इज द रिजल्ट्स ओवर दे. इज द हिल कटिंग स्टॉप्ड? Is the भरता पळय फिलिंग बंद जाला? Is the migrant voter deleted? Tell me how many migrant voters are deleted? So what was your plan? Is that thing done? No. Okay. So we'll take you little bit away from the revolutionary Goans. Yeah. And the current situation they Goan चल्लेले आसा. आता surveys are very positive with BJP because even Congress and even the India Alliance has still not come up with any candidates, right? अजून candidate one declare जावना whereas BJP is already given their tentative candidates. Correct. So why don't we just have little bit something? Yeah, sure. So किती हातलो तू? पाणीपुरी नॉन स्पायसी पाणीपुरी. एक पाणीपुरी. Even the candidates are not declared. How do you see right now if this is the agitation you are carrying? You have spoken so widely about the political parties and how they should come together and defeat BJP. But I don't see any opposition right now. Come. Yeah, sorry. Opposition म्हणून काय दिसना तुमकां कितें दिसता? See, I'll tell you one thing. If civil society keep expectation from the political parties that they are going to save the democracy, right. Let me take it very clear to you. Yeah. Is no opposition is strong enough to defeat BJP in Goa. So the only way right now where we can save Goa is the last hope is with the civil society. Right. The civil society have to play a very important role. They have to choose their candidate.
they have to see which is the candidate which will retain with the party which they vote. They have to see who cannot jump in other political party. They have to even see the winnability. They have to see all different things. So I don't find that things is happening. And second, most importantly, the activist is playing a very important role. I don't find opposition till today have conducted any meeting with them. Right. Naresh, can you drive up? Oh, okay. How's it? Yeah. One more. No, of course. I will come. I'll ask you few last questions. Yeah. Okay. आम्ही आता तुवें म्हणलें सिच्युएशन अशें आसा की इवन द ऑपोजिशन्स आर नॉट equipped to do the right now, but एक म्हयनो उरला. If that is the case, BJP will win. What is your stand with respect to ST and reservation तो जावं ना? तुमचो कितें स्टँड? तुम्ही रिजेक्ट करतले, तुम्ही कितें एका बॉयकॉट करतले? सी आमी ऑलरेडी व्हेरी क्लियर स्टँड्स घेतलेलो आसा. 3 ऑप्शन्स केल्ले आसात. For 3 political ऑप्शन, एक म्हणटा ते बॉयकॉट, एक म्हणटा ते बॉयकॉट जे डिसिजन जातलेले ते आतां 2 डिसिजन ॲड जाल्लीं आहा. एक म्हणटा ते आमी कंप्लीट गांवांनी वयतले, STचे 300 गांवां आहा तेंचं, आनी ताजे नंतर एक गजाल आमकां गरज पडटली जाल्यार आमी कॅन्डिडेटूय आमचे ओन कॅन्डिडेट घालतले. सो हें सजेशन त्या कॅन्डिडेटाचें आहा पळय ते लोकां कडल्यान येयल्ले आसले. So we are going to do a electoral damage for the current government. That is 110% sure. We are waiting for the candidates to be declared, BJP's candidate to be declared very soon. तर रामा, तुमचो कितें इंटेंशन आहा टू कंटेस्ट द इलेक्शन? आर यू सिरियस ऑफ कंटेस्टिंग फॉर दीस इलेक्शन एट लिस्ट? तुमकां तर एसटीन तुमकां तर दिले, तुमकां सपोर्ट दिलो जाल्यार तुमी कंटेस्ट करतले? See, finally, as we said, in our ST community, there are very senior most people, okay, who's been working for the community from long time. Right. Plus, there are political analysts who's already there in the politics. Plus, there are people from different NGOs, say 16 organizations, 16 organizations. आणि ताजे नंतर मागीर खुबशे हांकां घेवन डिस्कशन करून आमची 2024 इलेक्शन एक्शन कमिटी बेजिकली फॉर्म जाल्ली आसा. सो ह्या गोष्टी तेंच्यानी डिस्कशन करून वी वील सी द रायट कॅन्डिडेट टू थ्रो BJP आउट. रायट. सो तुमची क्लॅरिटी क्लियर आहा? तुमी आतां ह्या एक म्हयन्यान तुमचो प्लॅन कितें आसा ते? आमचो वेल प्लॅन व्हेरी क्लियर आसा आनी आमी डे बाय डे आमचो अपडेट्स दीत रावतले. लोकांक तुमकां कितें मेसेज आहा फॉर दीस पीपल, फॉर द सच एज अ पॉलिटिकल एक्टिविस्ट? वॉट इज योर व्यू हाऊ पीपल शूड गो आउट एंड वोट? सी, नंबर 1, दो देर इज लॉट ऑफ EVMच्या बद्दल डिस्कशन्स आसा. आयज तुमी पळयला इलेक्शन कमिशनान सुद्दां एक इलेक्शन रिजायन जाल्लो आसा इलेक्शन कमिशन. सो ह्या हेतून एक्चुली पळोवपाक गेल्यार जरी सुद्दां तो भंय आसा तरी सुद्दां जरी तर कांय ऑप्शन ना. नंबर 1, इफ वी आर रियली कमिंग आउट एंड वोटींग आउट जाल्यार पयली गोश्ट म्हणटा ती म्हाका दिसता जरी तर इलेक्शन जालें EVMचेरूच आनी भायर सरले, वी कॅनॉट प्रेडिक्ट इट रायट नाव, ओके. भायर सरले, इलेक्शन जालें समज, आनी समज लोकांक भायर सरून वोट मारचे पडले, एक रिक्वेस्ट म्हाजो सगळ्या हेतून आसा, वी हॅव टू हॅव 90% ऑफ वोटींग डन. वी कॅनॉट रिमेन ऑन 70% वोटींग एंड देन एक्सपेक्ट द चेंजीस. 90% लोकांनी भायर सरचे पडटले. 90% वोटींग जेन्ना जातले, कित्याक BJPची जस्ट 33% ऑफ द वोट शेअर आसा. सो दॅट वील बी क्लियर मॅन्डेट म्हणटा. देन इट वील बी क्लियर मॅन्डेट. देन इट इज व्हेरी क्लियर फॉर अस दॅट EVM मॅनिप्युलेशन तर जालें जाल्यार क्लियर कट कळटलें की बाबा खंय खंय मॅनिप्युलेशन जालां तें. आनी लोकांनी स्टार्ट करपाक जाय डिस्कशन करपाक. आनी सेकेंड मोस्ट इम्पॉर्टंटली, it also depends upon the opposition political parties right now who they choose as a candidature. Right. Very important, because people have ditched twice. They do not want them to be taken, their vote to be taken for a ride. So गजाल एक आसा लोकां मदीं सांगूंक सोदता, keeping all the differences aside, we have to come with one goal, that defeat BJP in 2024 election, both the seats. How we are going to defeat them, what will be our strategy,
how the mobilization can be done, how are we going to reach within 20-25 days, which we are going to get it for the campaign. All this is basically a strategy, and I feel maximum people have to come out on the road, especially youth have to come out, campaign for this whatever. You might be on the social media, start talking about it. Stop voting on the basis of religion. आमी रिलीजनाचेर बद्दल जे आयज प्रोपोगंडा चलता BJP सरकाराचो, देवाक दाखोवन वोट घेवप, it is equivalent to for me when a beggar beg हांगासर फोटो दवरता देवाचो आनी भीक मागता पळय, तेजे बेगराचे आनी पॉलिटिशियनाचे बद्दल म्हाका कांय फरक दिसना, कित्याक तो मागता आपल्या पोटाक लागून भीक आनी तो मागता आपल्या पयशांक लागून भीक. Rama, thank you so much. आमकां वांगडा उलयलो. It gives us immense pleasure that you took out time and you came and shared your views to us. I think so you guys need to share this message and share this video to as much people as possible, and we'll come with another video like this. Till then, thank you so much for watching. Thank you.